विश्वजीत राण्याक कितें सांगूंक सोदता कित्याक वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट तेजे कडेन आसा वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट तेजे कडेन आसा ताका केन्ना ताका कोण मेळांक वचोंक सोदता ती ताका मेळांक ताका टायमूच आसना म्हणून अशें सांगता कित्याक तेणी एकीकडे हेल्थ खातें तेणी भरपूर सांबाळ्ळा आनी भरपूर तेणी उदरगत बरें केला काम केलें आनी खंय तरी वुमन एंड चायल्डाक तेणी निग्लेक्ट केला खंय तरी निग्लेक्ट केला म्हणजे बायलांक लागून म्हणून तो कुशीक गावता पण पळय तेजें काम आसा वुमन कमिशनान बायलांक घालपाची आनी ती कितें करता जी पार्टीची आसा न्हू तीच घालता हेका आमी लास्ट टायमार सुद्दां सांगलेले पार्टीचेच घालून गोंय काबार करनाका त्या पार्टीच्या बायलांक रीत ना धड तांकां खबर ना 151 कितें म्हणटा ते आतां ताका कलम दुसरो आसा 163 कितें आसा आतांचे हे नवे हांवें कांय सारकें वाचूंक ना पण पुरानो आसा पोरणो पळय आसा 151 आसा 112 कलम कोणाक कॉल करपाचें खंय कॉल करपाचें खंयच्याय गांवांत रावन तुवें 112 कॉल केल्या त्या एरियांतलो तुका पुलीस येता हें तांकां स्वताक खबर आसा तांकां स्वताक खबर ना ती लोकांक कितें मार्गदर्शन करतली उठसूट आमी कितें हांगा बेकार आसा आनी तुमी हे कशी घेवन येता आनी दादल्यांचें आयकून घेता आनी बरें मगे तूं इतले मस्ती करता तूं कोर्टान वच मगे अशें म्हणून थंयसर बायलांक धांवता म्हजे कडेन प्रूफ आहा पण हांव पाशियेंस कित्याक काडटाना म्हाका उलोवन तरी एक नालायक लोकांक कितले म्हणून हांव उलयतलें कितले म्हणून उलयतलें जी बायलां खरेंच त्या कमिटीन घालून 4 लोकांक सोशल वर्क जे आसा 4 लोकांक बरें कितें दिताली असल्या बायलांक थंय घालपाचें आसलें तसल्यांक घालिना आतां आनी तिचो चेअरपर्सनाचो टर्म काबार जावन 2 म्हयने जाम जालो थंयसर आजून भरती जायना म्हणजे खंय तरी निग्लेक्टपण करप आनी हें अशें मार्गदर्शन करप पुलिसांक मार्गदर्शन स्कुलाच्या भुरग्यांक मार्गदर्शन आतां पळय त्या भुरग्याक तशें जर बरें कितें ताका हें आसलेलें ते त्या दादल्या कडेन पावचें नासलेलें त्या भुरग्याक खावचें नासलेलें हें मार्गदर्शन खंय तरी इस्कॉलान कमी पडटा आनी हाका कमी पडूंक दितात ही सो म्हाजो एक प्रश्न होय आशिल्लो ऑनरेबल आमचो प्रायम मिनिस्टरान एक बरो स्लोगन म्हणलो तेणी बेटी पढाओ बेटी बचाव म्हणून वो स्लोगन आजून पासून लोकांच्या तकलेन वचूना कितें पळय बेटी पढाओ बेटी बचाव हे पळय स्लोगन आसा की आमी आमचे विराटोन आनी तानावडे MP दोगूय आसा पळय तेंच्यांनी सावथ गोंयांनी कलेक्टरा कडेन मिटींग घेतली तेन्ना हांवें तांकां प्रश्न केल्लो बेटी बचाव बेटी पढाव करता चेडवांचे हांगा अत्याचार जाता तेन्ना ज्योती डायरेक्टर जी आसा तिणी म्हाका सांगलें मॅडम हे बेटी पढाव बेटी पढाव म्हणजे जे भुरगे चेडूं जर पोटान आसा ताका पयलींच मारताले हें मारप न्हू त्या भुरग्याक वाडोवप तांकां अभ्यास करूंक दिवप पूण हांवें तांकां सांगलें की ह्या रितीन वाडोवप अभ्यास करप बरें आसा आनी मागीर ताका रेप जाता जाल्यार ताका कितें करप ताका तिचे कडेन उत्तर नासलेलें ती म्हणपाली आमी एक दीस बसून उलोवया आनी हेजेर तोडगा काडया एक कमिटी काडपाची गरज आसा की आज रेप वाडलेले आसा आनी स्कुलाची भुरगीं हांकां जेन्ना रेप जाता तेन्ना तिडक मारता तुका सांगता कसली तिडक मारता ज्या भुरग्याक तेज्या बद्दल कांयच म्हायती ना बरोबर अशा भुरग्याक हें असलें कृत्य जेन्ना घडटा पळय अशें दिसता ताका पिनून दवरपाचो आनी मीठ भरपाचें असलें मनशाक पयलीं कितें आसलेलें न्ही पुर्तुगीज टायमार बी आजून सौदी येता पळय ताका एक तर फातरान मारतात हात कापतात हांगाय पळय पयलीं तशें पुर्तुगीज टायम हात कापरो खांबो आसा पाट आसा ताका हें करून दवरताले म्हणजे ताका नामत करून दवरप की ताका आनी हें करप ना म्हणल्यार ही लॉ खंय तरी इम्पोज करपाची गरज आसा ह्या लॉवाक लागून आसा करपाचें आसा खबर आसा पूण वुमन रायट म्हणटा ते येतात नाका जाली जाका रायट आसा थंय ते उलयना खंय तरी इमोशनली लोकांक त्रास करता आनी हेकाच लागून आज तुका सांगता चोराक मारूंक मेळना खुनी आहा ताका मारूंक मेळना रेपीस आहा ताका मारूंक मेळना हेका लागून तर कॅमेरा सगळे बसून दवरला जो पर्यंत पुलिसाचो तुका धाक पडचो ना तूं कोणाक भियेतलो तुका भिरांती कशें आसा आमच्या भुरग्यापणान काकी वर्दी घालून गेलो तो म्युन्सिपाल्टीचो आसो जावं पुलिसाचो आसो आनी फॉरेस्टाचो आसो आमकां हे पुलीस येयलो अशी म्हणून आमी भियेताली आज ती भंय आहा पुलिसांक पयले त्या पुलिसांक कसल्यो गाडी मारता पुलिसांचो भंय दवरला हे वुमन रायट पळय आहा हे असले नखरे करता आनी कांय तेंचे आसना खंय तरी रजिस्टर आसता हांगा 4 लोकांक येदी कार्डां दिल्या ती हांगा झेत मारता खंय खरेंच ताका अन्याय जाला म्हणून ती आवाज काडना फक्त वुमन रायट म्हणून झेत मारता वुमन रायटाचो कायदो कितें आसा तोय खबर ना वुमन रायट आसलेले दिल्ली हांव थंयसर केशी धाडटालें सिनियर जे जुईज असलेले न्हू तेंच्यांनी वुमन रायट केलो हो गव्हर्मेंटाचो आसा हे कोण तरी वुमन रायटाचे म्हणून NGO करतात आनी नाका जाल्ल्या लोकांक हांगा त्रास करता थंय एक सिद्धिका इद्दी म्हणून कोण एक ती आसा बरी बरी पी ती आनी लोकांक लुटता थंयसर लुटता अक्षरशा मेकअप करून भोंवता अक्षरशा वुमन रायटान लोकांक लुटता जुरान पयशे दिवपाक वुमन रायटाक हें आसा ते गरिबाचें शोशण करता देवाचें हें करता म्हणजे जेजूचें कितें तरी हें करता आनी लोकांक लुटता तांकां रीण दिता आनी पयसो दिना म्हणटा हें करना म्हणटा वो हे दादागिरी करता म्हणजे शोशण हो वुमन रायटांसून सुद्दां जाता हेका खरें म्हणल्यार जावपाक जाय मुख्यमंत्री कितें म्हणूंक सोदता तुमी कित्याक होम मिनिस्टर लास्ट प्रश्न म्हणजे एकूच सांगूंक सोदता गोंयांत जे आतां हालींच्या दिसाक चीफ मिनिस्टरा कडेन खातें आसा पुलीस डिपार्टमेंट तेजे कडेन आसा तेंच्यांनी लक्ष दिवपाक जाय ह्या रितीन जेन्ना जाता
तांकां पयलीं बेल मेळपाक जायना अशें पळय सिनियर सिटीजन बी हें करता कोर्टान ताका सिनियर सिटीजन अशें बी म्हणून तेजे आदोगाद कितें सांगून भायर सरता तें सोरोन दिवपाक तो सिनियर सिटीजन म्हणटकूच ताका खबर आसूंक जाय की आपूण सिनियरा प्रमाणे वागूंक जाय सिनियरा प्रमाणे हांवें वागूंक जाय हांवें असलें कृत्य करपाक जाय हांवूच असलें करतलें जाल्यार सीएमान हेजेर खरें म्हणल्यार बारीकान लक्ष दिवंक जाय क्रायम दिसान दीस वाडलेलो आसा सगळोच क्रायम वाडला सायबर वाडला हे सगळे असले नाटक वाडले सगळे खून मर्डर हे अंडरेटा कडेन आसा ताका देवोवपाचें तेजें लक्ष ना तो फक्त खुर्ची सांबाळटा पूण म्हाजें मागणें आसा बाबा हें लक्ष घाल फक्त खुर्ची सांबाळूं नाका चेडू तुमगेरूय आसता आनी चेडू आमगेरूय आसता बरें